Lifeguard personnel was seen actively managing and controlling overcrowding by tourists and locals at Miramar Beach in Panjim on Thursday. The presence of lifeguard security helped regulate movement along the shoreline and ensure public safety, especially during the peak hours as the beach witnessed a heavy footfall. नमस्कार येवकार समेस्त पळोवणाऱ्यांक नव्या वर्साची हुनहुनीत परबी. आज 1 जानेर 2026 तुमच्या मुखार हाडटा गोंयच्या सोबीत सुंदर आनी संवसारभर फामाद अशें नामणेच्या दर्यावेळे मदली एक मिरामार दर्यावेळ. ह्या मिरामार बीचार नव्या वर्साच्या फाटभुंयेर असंख्य निसर्गप्रेमी तशेंच उमेद वाडोवपी टुरिस्ट आपलो बरो वेळ सारपाक गर्दी करतात. जगभरांतलो लोक आनी हांगाच्या रहिवाशांचो पणजे शारांतलो हो मिरामार बीच एकदम आवडीचो पसंतीचो जावन रावला. हांगाची सुंदरकाय तशेंच नितळसाण लोकांक खूब भारावन सोडटा. ल्हान ल्हान माणकुलीं भुरगीं ह्या नितळ आनी सुंदर रेवेत आपल्या मना सारके सुरेख किल्ले करतना आमी पळयता. तांचे पालकूय तांचो आवडीन साथ दितात. ताचो आनंद लुटपाक हजारांनी लोक हांगा हजेरी लायतात. सूर्य मावळतनाचो खीण आपल्या कॅमेरात सुद्दां चित्रीत करतात. फोटो बरोबरूच सेल्फी काडटना सदांच नजरेक येता. तेन्ना अशा असंख्य लोकांनी भरलेल्या गर्देच्या ठिकाणाचेर सुरक्षेचो मोठो प्रश्न उद्भवता. म्हणूनच हांगासरली सुरक्षा रक्षकांची हजेरी आमकां पळोवंक मेळटा. जळीमळी धोक्याचे तांबडे बावटे आनी उतळसाणीक हडवे बावटे लायिल्ल्याचे आमकां हांगाच्या सुरक्षा रक्षका कडल्यान समजलें. सांजेचो सुर्यास्त जातकीर उदकांत मौज मजा करपाक अलावड ना अशेंय आमकां कळ्ळें. पयस दर्यांत न्हांवपी लोकांक रोखडेच तडी घेवपाची शिटकावणी ते दितात. काम वेळार तर तांकां ह्या लोकांक फुड्यान वचून हाडचें पडटा. जबाबदारी सांबाळून तांकां हांगा काम करचें पडटा. लोकांची सुरक्षा हीच प्रायोरिटी म्हणूनच सरकाराच्या वतीन स्पीकर वाजतले रोबोट भोंवडावन सगळ्या लोकांक दर्या वेळेचो आजचो वगत सोंपलो अशें कळोवचें पडटा. सभी लोगों को रिक्वेस्ट है कि कभी पानी से बाहर निकले और पानी को कभी नहीं बढ़ाए. काळोख वाडत वता तरी पूण मिरामार बीचार लोकांची यो वच सुरूच आसता. तुमी मुजरत भेट दियात. देव बरें करूं.